अच्छा तू बाबा और वीडियो ऑन आयज आमी येयल्या लीला काणकोणकराचे घरा आनी तेंचे घर जे आसलें ते सामकें मातयेचें आसलें आनी सामकी हालत जाल्ली कारण केन्ना मोडत आनी केन्ना मोडोन पडत हें सांगपाक शकनासलें आनी खुबशे म्हणल्यार ती तेंची फॅमिली तेजो एकटो चेडो आसा ती एक विडो जावन आसा आनी खूब स्ट्रगल तेणें आपणाच्या लायफान केल्ली आसा कितलींशीं वर्सां ह्या स्ट्रगलान ते हें केल्लें आनी तें घर जें एंटायर घर मातयेचें घर आसल्या कारणान केन्ना मोडोन पडत आनी कोणाक कितें जायत हेजी नेम नासली केन्नाय कितें जावपाक शक्यता आसली आनी त्या टायमार तेंच्यांनी आमकां सांगलें की अशे अशे इश्यू आसा आमची स्विटी बाय आसा तेंकाय सांगलें लोकल जे आमचे हांगासले नेबर्स आसा केदार जावं बुल्लू हे बाकीचे सगळ्यांक सांगलें की असो असो आमकां इश्यू जाला आनी कितें तरी आमकां करपाक जाय सो तेंच्यांनी सुरवातीक तें काम जें आसा तें सुरवात केलें हांव मुद्दमून स्विटींचेंय नांव घेवंक सोदता की तेंच्यांनी खुबसो मदत आनी मदतीचो हातभार जो आसा तेंच्यांनी लायलो म्हाका पासून खूब फावटी कितें जालें ना ती सांगताली अशें अशें जालां तेंकां आमकां अशे भशेन हेल्प करपाक जाय ती फॅमिली रिलेटीव लागना कोण लागना तरी पूण ती एक मनीसपणाच्या नात्यान तेंच्यांनी खुबसो मदतीचो जावं हांगासले जे नेबर्स जे आसा तेंच्यांनी खुबसो मदतीचो हातभार तेंकां दिलो आनी आमी गोंयकारपण हेंच म्हणटा की गोंयकार एकामेकाक हातभार लायता एकामेकाक हेल्प करता आनी तेका लागून आमी गोंयकार सुशेगाद आनी बरें करून रावता ही आमची सगळ्याक म्हणणें आसा आनी तशेंच आमची लीला काणकोणकर तेंच्यांनी म्हाकाय अप्रोच केलो कितें तरी आमकां हेल्प करूंक जाय सपोर्ट जाय आनी कशें तरी आमकां खूब त्रास जाता रडपाक लागली आनी तेन्ना सांगलें आमी कशें तरी आमी तेंकां हेल्प करतले कितें तरी हें करून तेंकां फुडें व्हरतले आनी ज्यो स्किमी आसा त्यो आमी अप्लाय केल्यो तशेंच आमी मुखेलमंत्र्या कडेनूय गेले आनी तेंकां दाखयलें की कितें तेंची हालत जाल्ली आसा कशी परिस्थिती आसा घराची आनी कितें जालां तें हांव पर्सनली तेंकां घेवन गेलो आनी तेंकां सांगलें आनी दाखयलें फोटोजूय दाखयले विडियोजूय दाखयले घर कशें पडलां घराचो कशें ती मातयेचें घर आसा तेका पोको कशें जाल्लें आसा केन्नाय मोडपाची शक्यता आसा आनी मोडलें जाल्यार ती आसा घरान भितर आसतनाच कितें जावपाक शकता सो तेकाच लागून ते घराचो हात घातलो घर बांदपाक लागून आनी आमी एक रिक्वेस्ट केलो मुखेलमंत्र्या कडेन की तुमच्या द्वारे जो चीफ मिनिस्टर रिलीफ फंड आसा तेज्या थ्रू तुमी कितें तेंकां दिवपाक मेळटा नाल्यार दिवचें म्हणून आनी तें रिक्वेस्ट केल्या नंतर तेंच्यांनी सांगलें की आपूण करता कितें तरी करता म्हणून आनी आयज एक बरो क्षण आसा आमकां तेंचो जो चॅक आसा तो 1 लाखाचो चॅक मुखेलमंत्र्यान दिल्लो आसा तो हांव मुद्दमून तेंकां दिवपाक गेल्लो आसा हांव पयलो म्हणजे मुखेलमंत्र्याचे धन्यवाद करपाक सोदता की तेंच्यांनी जो आमचो रिक्वेस्ट आसा तो मान्य करून तेंच्यांनी हो 1 लाख फंड जो आसा तो ग्रांट केलो आनी तशेंच हांव बाकीचे जावं ती स्विटी आसूं जावं ते बाकीचे जे हांगासले नेबर्स जितले आसा केदार आसूं जावं बल्लू आसा हे सगळ्यांनी तेंकां हातभार लायलो सपोर्ट केलो आनी फुडें बसून आमकां कितें आमचे कडेन कितें करपाक जाता जाल्यार आमी करतले आनी जे आमचे स्वातंत्र्य मतदारसंघान प्रत्येक गोश्टी एकदां मातसो डिले जाता मात ती आमी कशे भशेन करून काडपाच्यो ही आमी जबाबदारी धरता आनी तेंकां ही मदतीचो हात जो आयज मेळिल्लो आसा जो हितून तेंचे फुडली जी हातभार आसा तो बरे पैकी जातलो अशें तरी म्हाका दिसता हांव मागता लीला काणकोणकर बाय कडेन की तेंच्यांनी 2 उतरां सांगची की कशे तरेन तेंकां त्रास भोगचे पडल्यान आयज तेंकां कशी फिलींग आसा ती तुमी उलय तूं उलय लज ना ती मातशी सद्याक मातशी लजता तूं उलयता आसूं ती मातशी लजता कित्याक ती हेजेर टेलिव्हिजनार सोशल मिडियाचेर चड उलोवपाक पावूंक ना पूण तेंच्या द्वारे हांव परत एकदां आमच्या मुखेलमंत्र्याक धन्यवाद दिता की तेंच्यांनी हेल्प केली म्हणून तशेंच बाकीचे म्हणल्यार ही जबाबदारी आमी सगळ्यांनी घेवपाक जाय की आमचे जी कोणाकूय त्रास जाता जावं तेंचे कडेन घडना तेंकां कशे तरेन आमी हेल्प करपाक शकतले आनी फुडें वचून आमी ह्या हितून हेल्प करतले तुमी कितें उलयता Thank you very much. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. देव बरें करूं. Thank you.